सदस्य हा किती सांगू बाबा हेच म्हाका नागा जादू जालो तेन्ना सुद्दां म्हाका इतले त्रास पडले ना. आयज सगळे राखणदारां भोंवतो भोंवतो म्हणल्यार जाम जालो पळय. शेवटचो मरे गो कान्या आणि एकूच साखळे भुमीक इतली दैवत आसून हे चांडाळाक हे कारापूर सारकी गांवांक हात घालपाक हे कोणी इतले काळीज दिले काय म्हणटा हांव. अरे इतले जागृत देवस्थान आसा गांवच्या लोकांक तूं विश्वासां घेना. तुका जाय ती तुका आमदार जालो मंत्री जालो म्हूण तुजी जाय ती मनमानी तूं हें करता. हुकुमशाही ठोकता. ही लोकशाही. हुकुमशाही करपा जाय जाल्यार हुकुमशाही करया. एकशे भले दो. आतां तुजे धमकी बी पळय तुजे कोण मनीस दितात ती पचकावणी धमकी. आमी बेश्टे जालो ना रे. आमी जिवा विटलेले मनीस म्हणून साधू जाल्या. साधू बेश्टे जायना. ते धमकी तुमचे कडेन दवरात 5 दिसाचे. 5 दिसाचो रिकॉर्ड आयज तुका सांगता 5 दिसा भितर हो जो लोधा प्रोजेक्टाचेर कितें तरी निकाल जातलो 5 दिसां भितर. येदा कदाचित सोमतो फायनलूय जावपाक शकता. आमी थंय गेल्ले तेजे तोंडान आमी आयकलां 15 दीस भितर आमी कितें दाखयता तो म्हाका दिसता लेटर बी विश्वजिता कडल्यान घेवन येतलो दिसता. आज जितली देवां उठयल्यात तितली देवांनी आयज उबी रावन हे बाळकांचो सांबाळ पयलीं करपा जाय. हे बाळकाच्या मदीं मतभेद उरपा जायना. हांव सीएमाचे सामके आभार मानता. सामके राजकारणा भितर इतले मुख्यमंत्री जावन गेले पूण कोणाकच इतली शक्य जावना गांवाक एकटे हाडपाची आनी एक माच दिवपाची. ती मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केल्या. आयज जे कडेन आमी नाल्ल दवरला जे कडेन विडो दवरून गांवचे ग्रामस्थ गाडी 12 जाणांच्या गांवच्या धन्याक आमी उठयला. पुर्वजांक जेंचो शब्द आशिल्लो तो आयज उघड केला. तितल्यांनी आयज उबी रावन आमकां वाडेश्वरान तर काल कौल दिला तो लायव्ह जाल्लो आसा तुमच्या चॅनलांतल्यानूच. मागीर तुमकां आजुनी आमी कितें प्रूफ दाखोवपा जाय आजुनी चमत्कार दाखोवपा जाय जाल्यार आमी सिद्ध आसात. मागीर तुमी कितले हवन करात कितले कोणाक बली दियात आमकां फरक पडना. ही परशुरामा भूम. जो पर्यंत परशुरामाचें तत्व तुमकां खबर ना तो पर्यंत तुमची शाणपणां चलची ना. बाबा आतां आमी खंयच्या देव हितून आसा स्थळार आहा दुपदेव. ओके कितें बाबा कितें तुका एक अंतर्यान कितें दिसता? म्हाका दिसता देवा फुड्यान जे देवा फुड्यान आमी शरण गेला तितल्या देवांनी आमकां चरण दिल्ले आसा. आनी हेच चरणां स्पर्श करून आमचे जैत आमचे हांव म्हणना हांव बेश्टो हांव कुट्या माकोड्यांची बरोबर बेश्टो नाचपाचो पूण हेंचे जैत ते निश्चित आसा. मातशे त्रास जाल्या तांकां ते बसप रावप ही फकाणां न्ही आपले घरदार सोडून. पूण तेणें जें सांगलां त्या प्रमाणे म्हाजें गणीत म्हाका दिसता हे 5 दीस भितर फूल एंड फायनल. कारण तांकां चडूय तेंप ना. रोखडें इलेक्शन लागलां. राण्या बायले सीएम करपा जाय न्हू. रोखडें इलेक्शन तेजे पयलीं हें मोकळें करचें पडटलें नाल्यार आमी खेत्री कशें तेंचे मानेर बसतले. तांकां खंयच काम करपा दिवचें ना. आनी हें पळय आं एक लक्षांत दवरात तुमी मिडिया तुमकां इतले त्रास खंयच पडले ना. कारण हे प्रत्येक आयज सुद्दां आमी थंय गेल्ले भुतनाथा फुड्या मरे थंय सुद्दां तेणी शेवाळे घालून ती प्रॉपर्टी कितें तरी हालोवपाक प्रयत्न केला. मागीर आमचे गांवकारी जल्मी आमचे जे गांवकार आसात ते आमकां सदांच आमची जाणटेली सांगताली बाबा रे थंय पिकास मारतना गांवकारा पयलीं शब्द घ्या तेजे हातान नाल्ल फोडा तेजे हातान बीड दवर सांगणी कर आनी हे खंयच्यान आयले मामा आनी मारले बकेट काडले. खापरेश्वरा भशेन हो खापरेश्वरच नाचयत तांकां खबर ना. आतां जितले कडेन आमी गेल्या तितले कडेन आमकां देवान आशिर्वाद दिल्लो आसा. आनी येणारो 15 दीस हे म्हाका दिसता निश्चित जातले. बाबा 15 दीस तुमी म्हणटा हांगासर तेच्या पयलीं तुमी अनुभव घेतल्या तुमी प्रत्यक्ष हेका आयला चिंबलाक गेले मागीर मिराबाग थंय गेले थंय चिंबला 44 दीस मिराबाग 49 दीस 49 दीस एका 15 दिसांनी जातले हे विश्वास आहा तुमकां? पळय 5 दीस भितर उतर मेळटलें. पेपर वर्का काय सगळे कामाक मातसो टायम लागता. कसलें उतर मेळटलें बाबा? हे प्रोजेक्टाचेर हो प्रोजेक्ट
बंद पडटलो हे 100%. हांवूय तेजे खातीर फाल्यां खंय तरी वचपा आसा. हो आवाज हांवें खापऱ्याचो आवाज कुंभमेळ्या पावयल्लो. हो आवाज तो बारीक समाजाचो आसा. हे देव देवतांचेर पळय हेणी घाले घातल्या तो आवाज पिठाधीश्वरा कडेन पावतलो. दबाव कसो हाडपाचो तो आमकांय खबर आसा. कारण सरकार जें आसा तें भारतीय जनता पार्टीचें तेंचेच सगळे चमचे आहा. मागीर आमकां ही टक्कर बरी मोठी आसा. विरोधक कांय ना, गोंयांत विरोधकांक दम ना. आमकांच आमचें राज शिवाजी महाराजान म्हणलें तशें स्वराज्य स्थापन करतलो जाल्यार आमचें राज्य आमचो गांव आमकां जिखचो पडटलो आनी तें आमी निश्चित करतले. आनी प्रत्येक देवळाक त्या दिसा आमी जल्लोश करतले. बाबा आतां लोकांनी ही फुडली आंदोलनाची वाट कशी हें करची? पळय म्हाजो गांव वाचोवपाक म्हाका पणजे कितें वचपाक गरज आहा? बरोबर न्ही? पणजे ते मेळटात ते परस हांगा मोप करया मरे. हांगा धोरणां धरया. कितें करपा आसा तें हांगा करया. जिंकू किंवा मरू हांगाच ह्या भुमीर जल्म दिलो न्ही. ही भूम वाचोवपा आमी समज सातत्यान पर्याय करता न्ही आमकां कितें रे तें मैदान बी. मिराबागा जाण मरे तूं? मिराबागा आमगेले सगळ्यान ठरयल्यार पणजे वचपाचें आझाद मैदानाचेर. तेच म्हाका फोन केलो बाबा फाल्यां पणजे आहा म्हणून. हांव बेंगलोर. म्हाका खबर आसलें पणजे कोण पावपाना. हाडयले रोकडो रिजल्ट आयलो मरे. बाबा हे जेन्ना मिराबाग म्हण जावं चिंबल म्हण जेन्ना पणजे वचपाची जेन्ना तयारी केन्ना तेन्ना सक्सेसफूल मेळटा. हांगासरूय तशीच करची पडटली. हांव तशें सांगपाक सोदना तुका. कारण तो जो प्रोजेक्ट आशिल्लो तो मातसो वेगळो आशिल्लो. हांगा पळय जो प्रोजेक्ट हाडले हेणे आयज तेजें काम पळय तूं गोंयांत अशें खंयच रस्ते ना सिमिटाचे. जी काळीज पळया आसा शेड्डोसो आं दिसता किडकिडी पूण हे काळीज पळया काटांडोरा आमचे जाण्टे म्हण काटांडोरा काळीज मरे म्हणून. इतले हेणे रस्ते अशे केल्या सुळसुळीत रस्ते केल्या. हो डुप्लिकेट मनीस. हो बहुजन समाजाचो कैवारी न्ही. कळ्ळें तुका न्ही. हो जेन्ना हांव तो प्रोजेक्ट पळोवन आयलो म्हाज्या मनाक एक विचार भयंकर विपरीत जालो. हे प्रोजेक्टाक हे लोक बसल्यात. अरे हे लोकांनी थंय वचून एक बरें लायव्ह अशें कितें करपा जाय आशिल्लें. म्हाका एक मनशान नांव सांगलें हांव तेजें सांगना नांव. तो म्हणपा लागलो आमी जेन्ना हें अशें घडपा लागलें आमी पयलीं कांय खबर नाशिल्लें. मागीर थोड्या बायलांक म्हणपा लागलो आपणें फटींग मारून वयर व्हेलें. आनी थंय जेन्ना लायव्ह पळयलें ती बायलां आश्चर्यचकीत जालीं. म्हळ्यार तूं चिंत आमी लडटा हांगा पूण थंय केदें व्हडलें कितें कांड चल्लो पळय न्ही भयंकर विपरीत. थंय खंय एकटे घाटयाचेर कोण बसलो म्हूण खबर ना. तो रगत जाय म्हणटा. 20-20 रगत घे मरे. आं ते बोकडो बी कितें आहा तुका? तो बोकडो आहा. आं तूं तेगे थंय काम करतले रे. तेगेले लोदा तूं काम करतले रे. कोणा रगत जाय तुका? चोरा तुमचेर मानेर मारू बसयतय तुमकां रगत जाय. थंड करपाक कशें जावचें ना. आनी आतां तरी उचांबळ करून सोडला आमी. तुमकां न्हीद म्हणटी पडपाक दिवचें ना. बाबा एक आनीक आतां तुमी कितले प्रश्न विचारपा एकूच आतां आयिल्लो की मिडिया जे हे तुमचे हायलायट करता लोकांचो जो इशू आसा हायलायट करता तांकां धमकी येता. कशें पळयता तुमी? शेवटचो प्रश्न. तो म्हाका दिसता दाऊदाल बापोल भाव. आं अरे धमकी कोणा दिता तूं गांव सोडून वचपा? हांव आतां तुमच्या माध्यमांतल्यान जेणे कोणें धमकी दिली पळय तुमच्या माध्यमांतल्यान स्पश्ट ह्या राखणदारा हुजीर ताका चॅलेंज करता. तुवें नागा साधू धमकी दिली मरे. नागा साधूचो पावर पळोवपाय मरे तुका. तुज्या नांवान बसूं मरे हांव. तुजे पयलीं घरदाराक विचार. तुजी घरदाराक विचार तुज्या घराक कितें वायट आसा तें. म्हाका थंय येवन तुगे शोध घेवन प्रसाद बी घेवन शोध घेवपा नाका नातेतलो. म्हाका म्हणा भंय ना. तुका फाटल्यान फॅमिली आहा. तूं जें कितें करता
तूं पयशे घेता पयशे वाडटा तुजी तूं वाड बेश्टे धमकी दिनाका तूं समजता कितें पिसो माकोड म्हाजो बायोडेटा जाण तूं नाका आसा तूं जावचे पयलीं हांव बेश्टो पिसो म्हणून भोंवता आयज पर्यंत पोलिसां मेळना म्हज्या पोलीस स्टेशनार विचार म्हाजे बद्दल केस रिकॉर्ड आहा काय म्हणून तूं त्रासां पडटलो आमी तुजे वाटे गेलो ना तूं आमचे वाटे वचनाका तुजें कार्य तूं कर आमकां हो जागो वाचोवपा लागून आमकां कितें करचें पडत आमी करतले तुजे घरदारां भीक मागपा आमी आयलो ना देव बरें करूं म्हणटा